हॅलो गुड मॉर्निंग वेलकम बॅक टू माय ब्लॉग. कशें आहे तुमचं सगळीं बरं आहे न्हू? ते जाता थंडी भर जाता आसपास सो आतां ते कोंबे आनी बोकडां सोडटा. पावस ना न्हू, बोकडां समजा घेवन वयता भोंवपाक. पावस नासतना मागीर पावस येयलो जाल्यार बरें जावपाना. तेमकां उपाशी वताय मागीर हावड घालना आनी ती हावड फाल्यां बॉल जाल्यार मातशें तेमकां कितें जाय तें खाताय न्ही ती ते कोंब्या सोडटा आनी घेवन वयता. च्या बीन कांय केन्ना च्या मागीर पितलो पयलीं तेमकां फोन हाडटा आनी मागीर च्या पितलो. थंय कोंबयो घेवन थंय सगळें मातशें व्हडलें जालां. ते पावस काल चड पडटा न्हू, आज वार मारतालें, वाऱ्याचें सगळ्यांचें व्हडलें जालां. प्लास्टीक घातलें तें काडलें हांवें. आतां पोतून बांदपा जाय प्लास्टीक. थंय लव बर्ड्सां ग्रीन हावड घाल म्हणटा न्हू, मुसगा पालो घायल्लो हायलो ना तेमी थोडोसो हायलो आसतलो. आहा थंय तांतयां आसतलो थंय तीन तांतयां आहाय. हितून कांय ना, हितून कांय ना, हितून दोन आहाय. सद्या आतां तांती बीन काडलें थिंगा जालें. बोकडांक घेवन पयलीं वयता. आतां पावस नासतना असो रसना घेवन वयता तेमकां आतां. त्या मगो थंय वयर आहा थंय कितें करून चलया देंव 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 चल. तेंकांय भितर उदक पडटलें थंय. थिंगाय व्हडलें जालां सगळें करपाक. काल बरो पावस पडलो न्हू, बरें वार बीन सुटलेलें काल. तेका लागून सगळीं आजोड मारली काल. नाल्यार अशें करून पडना. पळयता मागीर प्लास्टीक बीन हाडून बांदिता मागीर ओके. हेंक सगळ्यां रॅफिना हावड घातलें. हें थंय हाट हावड घालपा आनी हांव रावलें रॅफिना घातलें तेमी खावता तेमी घेवन वयता. ओके ओके हयच रावता न्ही थंय. कितें रे थंय बीबी ऑन न्ही यो तूं खंय वयता रे न्ही तूं खंय धांवता पयलीं या गो यो. एक दाखलें पाडूक येता हो गेला न्ही हो तेका बेजार करपाक. त्या हाटी लागल तेज्या बिस्कूट बिलो थंय गेले रावलें ना बिस्कूट न्ही हो थंय. आनी एकलेलें म्हणटा तेका दोताय जगीत करून दी. यो चलया तुमी कितें कोतालें हाडल्यान चलया चल या. हाय स्विटी बीन येयला हांवें थंय रेड्या थंय. हाय तूं खंय गेला उडोन वयता मरे. कॅनलां हितूं उदक आहा आनी कॅनलांक गेला तो आतां उदक पिवपा. घराको उदक दिनाय रे तुका न्ही हो थंय. ही बरी हॅपी जाताय सारकी. आतां पावसा आसा ग्रीन जाला आसत न्हू, तर हॅपी जाताय सारकी. बरें नाच माताय तीं बीन. हावड तेमकां जाय तशी हावड मेळटा. कॅनलांक उदक येता भरपूर जालां सारकें. बरो लोट येता सारको. रात पावस बरो पडलो सारको. थंय खाताय दोडेर वचून आनी रेडींग बसून आहा थंय चामय घाटा बसून. स्विटी थिंग गेला मुखार. बरें दिसता ना आख्खें ग्रीन सारकें.
आनी एक पॅट येयला सकल आहलो धांवन येयला तेम भियोन हो मस्ती कच्ची आपा वयता रोकडो हे भियोन थिंगा हाय न्ही चल मुगो हा हा वचसा बरें कडक येयला सारकें आतां ते सायडीन पावस आनला हे सायडीन आख्खें वत आहा बरें कडक आहा चोयल्या कोटा आसा तुमकां केसो वत आहलो ते पावस येयलो रोकडो खावपाक मेळना थंय पावस आनी हो हिंगा आहा आनी हिंगा आहाय थंय जगांनी पावस रोकडो गेलो जाल्यार मागीर पोतून घेवन वयता तेंकां ही भिताय तेका थंय तो मारपा वयता हा थंय बसलो अरे थंय उदक थंय कितें येयलें तें रोखडें बरो पावस येयलो आतां पावसान गेलो आतां बरोच ते येताय थंय घरा व्हरोनाय तेमकां हांवें जावूंक ना न्हू थिंगा रावलो येयला पोतून नियो पोतून येताचो पावस थांबना आसतलो थंय उदकांत चोयल्या कोटा थंय घेवन वयता तेमकां आतां घरा थंय कितें करून थंय नियो मारपा लागून कितें करून करता चल चल रे चल चल या सगळे तेंचे हाड मातशें थिंग बांदलें तेंकां कळ्ळें तें जाग्यांक कित्या भितर मातशें तेंगे निवड कोला उदक मारनाचें उदक मारनाचें निवड कोला भायल्यांचो फकत चिकोल काडपा लागला तेंचे आवड तेची बडयो तेचे ते बडी काडून उडोवपा जाय हेजे भायर आनी ते उदक मारून निवड कोला आख्खें मातशें मागीर आनी आतां प्लास्टीक बांदतलो सगळें सारकें सोडून पोतून बांदतलो उदक पडना तेका लागून आतां बरें आतां च्या बीन पिता च्या पिवपा वयता च्या पिवंक ना न्हू आतां च्या पितलो आनी मागीर मेळटा तुमकां च्या बीन पिवप ओके हिचो आज च्या केल्या आनी टोस्ट आतां खाता ओके नियो हे नांगडा न्हिदला अरे नियो शेपडी आलेचे कितें करून मागीर च्या पिवन मेळटा तुमकां तशें आज जेवपाक जेवण रांदिल्लें रेफिनान आज कितें केलें तें दाखयता तुमकां मुड्डी केला आज शीत आनी पनीर चिली फ्राय आनी हे सुके बोमील भाजले जेवण गेला आनी भायल्यान थंय नियो बीन येयलो आहा अरे नियो जेयता आतां ओके हांव भरपूर हॅपी आतां जेयलो बीन आनी हॅपी हांव मागीर युट्यूबाचेर फर्स्ट पेमेंट येयला सो आतां हांव तें काडपा बँकां वयता अशें आज बँकां वयता आसतना वाटेर रावपा पड म्हाका पावस येयलो अशें पावस पडटा ते सो भिजून वचना रावता थंडी जालो आनी तेका लागून पावस गेलो म्हणटकीर वयतलो मागीर बाजारांत अशें आतां पावला घरा पयशे काडून घेवन येयलो बरें जालें पावस पानी पोतून येयलो ना म्हण येयलो ना म्हण बरें जालें थिंगा रावपा पडटा आसलें
सो आतां येयलो घरात ते रॅपिना बीन कांय खबर ना ताका सरप्रायज दिता ताका सांगून न्हय डायरेक्ट बाजाराक गेलो न्हू सामान हाडपा जाय म्हणून दिसता गेल्लो ताका सरप्रायज दिता ओके सो गायज आपयत ताका चोय रॅपिना गो हिंग यो मातशें चोय येयलें चोय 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 पेमेंट येयलो यूट्यूब पेमेंट फर्स्ट यूट्यूब पेमेंट हय चोय कांय हाडना खंय फर्स्ट पेमेंट घेवन येयला फर्स्ट पेमेंट तुमकां खबर आहा न्हू कितको थंय तें सो ताका खबर ना आसतलें कांय हाडना खंय फर्स्ट पेमेंटाक कितको थंय ताका खबर ना सो ओके फर्स्ट पेमेंट हाफ पेमेंट जाणां खबर आसतलें जायत जाण तेतून कोतूय आसतलीं सो म्हाका विश हाफ पेमेंट तेव्हा भितरपाची आनी मागीर म्हगे फ्रेंड्स आहा आनी घरा कडेन सगळ्यां कितें आहा ते भाशेन ऑर्गनायज करून कितें पार्टी करतलो ओके बारीकशी सो दाखयता तुमकां आतां ते कितू आहाय ते दाखयता तुमकां ओके चोय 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 आतां मेजीता 1 2 3 3 4 5 6 7 सो गायज आमकां आख्खे फूल पेमेंट दाखोवपा मेळना कितू आहाय ते पयशे दाखोवपा मेळना आमगे चॅनल मागीर डिमॉनिटायज जाता ताका लागून हांवें फूल मेजिल्लें न्हय सो हेचय येयलाय ते हेजे आनी ओके एक बारीकशे मनीस तेच करून फॅक्ट्री बीन कामां वयताय तांकां पेमेंट मेळटा तेच करून तितलेंच येयला सजमन घे आमकां आख्खे डिटेलीन सांगपा मेळना कितू येशिल्लो तो आख्खो ओके सो ताका लागून ते पेमेंट म्हगे फर्स्ट पेमेंट नानू येयलो हा 2 दीस जाले नानू येयलो जाल्यार थंय व्हडलो सांगता आपणा कितें दाखयलें ना रे खंय आपणाय व्हिडिओ काडना खंय ते ताका थंडी जालो आहलो ताका उलोवपा जायना आहलो सारकें ताका लागून ताका व्हिडिओ काडूं ना सो हेचय नानू केश हांय कर मरे केश हांय तुमी कर मरे 2 दीस जाले ते येयले जाल्यार जायत जाणांन म्हण म्हाका तूं व्हिडिओ काडटा हें कितें कोत रे पीस जाला अशें तशें जायत जाणांन म्हणलें म्हाका बट हांव हाड सरो ना म्हाका तुमगे सपोर्ट आहलो न्हू ताका लागून हांव मुखार चडो आनी थंय हाजो पेमेंट येयलो म्हाका फर्स्ट पेमेंट यूट्यूबा दिसत जायत जाणां म्हणटाले कितें रे पेमेंट आनी हें मेळटा यूट्यूबा दिसत हेचय येयलाय आतां दाखयता तुमकां अशें करून तुम गायज म्हाका सपोर्ट कराय आनी मुखार वचपा म्हाका सपोर्ट कराय तुमी हेल्प कराय ओके सो तुमकां बरें बरें वस्त दाखयता हांव हेजे मुखार म्हाका जाता तेच करून तुमगे सपोर्टाचे हांव दाखयतलो जाता तेच करून ओके तुम तर अशें करून सपोर्ट केलो जाल्यार म्हाका हांव न्यू एनिमल्स हाडटलो एनिमल्स बर्ड हाडटलो ओके तुम तर अशें करून सपोर्ट केलो जाल्यार म्हाका स्लोली एक फावट हाडपा जावपाना स्लोली पेमेंट येता तेच करून हांव घेवन येतलो पयलीं सगळें आख्खें ऑर्गनायज बीन करपा जाय न्हू पडा सो आतां कांय करपा मेळना पावस काबार जालो म्हणटकीर मागीर चोयतलो ना मत तेजे मदें कितें हाडपा मेळटा जाल्यार हाडटलो ओके कितें हाडपा मेळटा जाल्यार घेवन येतलो तेजे पयलीं सो केज बीन करपा जाय कितें कसले एनिमल्स हाड जाल्यार न्यू सो आतां पावसा मातशें डिफिकल्ट समजून घे मातशें ओके जाता ते भाशेन हांव करतलो ओके आनी कोण म्हणलें म्हाका गार्डन दाखय म्हूण गार्डन हांव आतां दाखोवपा ना तुमी मागीर दाखयतलो कित्याक आतां सगळें गार्डन ट्रीम केलां आमी चोय आतां सद्या फूल बीन कांय नाय न्हू ट्रीम करून अशें करून उडयलो आहा आतां ती फूल बीन कितें येवपा ती फूल बीन कांय नाय ताका लागून तें बरें करून आख्खें बरें जालें म्हणटकीर मागीर तुमकां दाखयता आख्खें डिटेलीन ओके आतां आनी हे सायडीन सुद्दां हान कातून दुसरे सायडीन बीन लायले ते सायडीन दुरीक बांदलो न्हू तेशी बीन लायला आमी गार्डन थिंगाय बीन केलां ड्रॅगन फ्रूट बीन रोयलाय ते थोडे दिसान मागीर तुमकां दाखयता हांव तें मातशें लागपा जाय न्हू ओके चल च्या बीन पिता आनी मागीर मेळटा तुमकां आतां सूप करपा जालें थंडी जालें म्हण सूप करपा जाला ते चिकना थोडी हाड घालून करपा जाला मात सगळें काळा आनी हाडांक घालून शिजयता ही बोवाळ माताय म्हण हेंचे बरें येयलो होडू कामा तेणीन हावड घाली तांकां थंय सगळीं सकयल उडयन दवरल्या आख्खी आतां बोवाळ घाताय कित्याक बोवाळ घाताय रे तुमी भायर वचपा लागून बोवाळ माताय ती आतां दिसती हावड बीन हायना ती आतां च्या बीन कांय बीन ना च्या बीन पिवपा जाय तेदून म्हळ्यार सूप शिजतलो सूप पयलीं जाल्यार सूप पिता जाल्यार मागीर च्या पितलो ओके थंय कितको बोवाळ माताय ती हाडल्यान चयलें दिसती बोवाळ माताय भायर सरपा लागून हय हालो तो तेंप परतून ओके चोय चोय सूप रेडी जालें म्हगेलो बिस्ता बॉयल केलो पिया टोमॅटो घालून मिरसांग घालून बिस्तें बॉयल केलां सगळें पेपर पावडर बीन घाला जिंजर गार्लीक घालून कोला बॉयल आतां रेडी जालो आतां पिता ओके च्या बीन कांय बीन ना सूप पिता आतां
चोय तिगू जाण येयलें एकल्या सांडून येयलां ती आतां आयकलें ना सगळ्याचो दिलं मेळना हिमांशू थिंगसर घेवन येयलें तेमकां तिगांकू एकल्या हायला आसतो पेट्यांनी हेर सगळीं बसून आहाय थंय हेंय बीन काडना हाजें थंडे लागून ते आनी आतां काडना मागीर हाल काडलो चोयता हाल मातशें सुमरान आसत जाल्यार काडलो तेंकांय पालो आनी चोय गायला दामादेडीन आनीक तो काबार जालो म्हणटरी आनी हाण गायलो आतां ते हाताय थिंगा आहाय चोय ती ते हायन काबार आपना तेंगेले चोय समतो न्हांवलो बीन आनी मातशें आड पडलो तेन्ना म्हणल्यार रॅपिनान चोय चिकन शाकोती केले आतां रातीको डिनरा बरी जाता तेगेली आनी ते चिकन फ्राय केलां आनी आतां चपाट कोता तुका धरूनय तेणें हांव न्हिदून आसलो म्हण मागीर उठल म्हणटरी गरम गरम खावपा जाय म्हूण सो आतां तें कोता आनी मागीर जेयतलीं ओके जालें म्हणटरी 10:30 जालां आतां चपाट करून जेयताय म्हळ्यार बरो जातलो जेवण बीन घेयलें दाखयता तुमकां रॅपिनान शाकोती कोलती आनी चिकन फ्राय केलो आनी टेम्पराचें पनीर आनी चपाट कोले जेयतात ओके जेयतात नाही शाकोती सारकी बरी जाल्ली हायली बरी हायलें सो बरी जाता तेगेली न्हिदपा तयारी कोताय आय होप तुम्हाला ब्लॉग लायक जाला आसतलो ब्लॉग लायक जाल्यार कमेंट कराय शेअर कराय लायक कराय आनी कोणा चॅनलाचेर न्यू आसतले सब्सक्रायब कराय सो बाल मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज